मुखेल ओळ पोरजांक उजवाडायतो प्रकाश। नियालाक आदार थॉमस बॅकेट हाका राजा हेन्री दुसरो हाणें व्हडल्या जुटेर पावयल्लो आनी आपले खास पूत दिवंक ताका निर्मायल्लो। तांणी दोगांय जाणांनी मेळून पवित्र सभे आड जायती चिंतनां मांडली आनी ताच्या काळार जायतीं झुजां तांणी घडलोलीं। इंग्लंडाचो आर्चबिशप थिओबल्ड सोंपल्या उपरांत हेन्री राजा इश्टा थॉमसाक इंग्लंडाचो आर्चबिशप जावंक मागता। थॉमस आपली इश्टागत तुट्टली म्हूण भियेता, तरी ताचे हुकुमान तो फुडें वेता आनी देवाचे येवजणे प्रमाणें थॉमस शेवटाक आर्चबिशप जावंक पावता। आखरेक थॉमसाक पवित्र सभेचो खांबो जावन जेजूच्या मोगा पासत झुजता। राजा हेन्री ताका उपरांत जिवेशी मारता, कित्याक तो सगळ्या सवें एकचारान वावरूंक सोदतालो म्हूण। जेजू ह्या संवसारांत आयलो तेन्ना सगळ्या जुदेवांक दिसलें हो राजा जुदेवांक सांबाळटलो आनी रोमकारांक जिवेशी मारतलो, पूण ताणें सगळें परतेंच पळयलें। हो राजा उपरांत सेवक म्हूण परगट्टा, आपूण दुसऱ्यांची सेवा करूंक मोग आनी बोगसोणें दिवंक आयला हें पळोवन जुदेव ताका जिवेशी मारतात, कित्याक तो सगळ्यांक एकचारांत बांदूंक सोदतालो। जेजू सोगटां उजवाडायतो उजवाड जालो आनी तारोणांक प्रकाश जावं उदेलो। थॉमस जेजूच्या उजवाडान भरून मारतीर कसो मेलो। आयज तूं आनी हांव जेजू पासत मरूंक कितलीं तयार आसात? म्हजो थाराव, म्हजो भावार्थ बेश्टो उतरांतल्यान न्हय पूण कोरण्यांतल्यान जिवंक दुसऱ्यांक गोवाय दिवंक वावुरतलीं।